सुरवातेक गीत गावया A22 परमेश्वर राजवट चलयता. परमेश्वर राजवट चलयता, ताचेर सगळे मोगाचे. परमेश्वर राजवट चलयता, ताचेर सगळे मोगाचे. Orzoranos वासुर्गीचो, आमचो देव आमचेर फाकोयता. सोयेस्ता लागीं आपयता, आपणाचेर भोंवती जमयता. Orzoranos वासुर्गीचो, आमचो देव आमचेर फाकोयता. सोयेस्ता लागीं आपयता, आपणाचेर भोंवती जमयता. परमेश्वर राजवट चलयता, ताचेर सगळे मोगाचे. परमेश्वर राजवट चलयता, ताचेर सगळे मोगाचे. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवें आमेन. आमच्या बापाची आनी आमच्या सोडवणदारा जेजूची ओळख दिसान दीस वाडचे खातीर पवित्र आत्म्याची कृपा तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबडींदो, आयचे वर्तमानान जेजू आमकां आपयता आमी हे सोदपोती भाशेन आमचो बावाट व्हड करूंक. तो सगळे परिस्थितीन जेजू आमचो समी मेळून आमी ओळखून घेवंक आनीक ताचेशी आमी वचोंक सगळे परिस्थितीन आमकां आदार मागतना सबार फावटी आमी चुकलेल्या खातीर असल्या दुसऱ्या पातकांचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोरपरविदा देवाक आनी तुमकां बाबडीलो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बेगीन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवतांनीक भक्तांक आनी तुमकां बाबडींदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परविदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत को, सोम्या काकलूत को, क्रिस्ता काकलूत को, क्रिस्ता काकलूत को. सोम्या काकलूत को, सोम्या काकलूत को. प्रार्थुया. आयज ह्या मिसांत आमच्या गांवांत आमी मागता संपलेल्या आंतोनियो फेर्नांदीस वा सारवालें दुसऱ्या वर्साचें मीस, तशेंच जेजूच्या पवित्र काळजाक भेटयता फाउस्ता दिमेलो. तशेंच आयज आमच्या इस्कॉलाचो आवर लेडी ऑफ पेर्पेच्युअल स्कूल हाचो दीस, पुर्बीचो दीस. तर आमच्या इस्कॉलांत वावुरतेल्या वडिलाचेर, हेडमिस्ट्रेस, सगळ्या टिचरींचेर आनीक भुरग्यांचेर, आवय बापायंचेर ह्या इस्कॉलाचे आशिर्वाद मागता. आनीक हेर आमच्यो गरजो मागणी आमी बापाशीं दवरुया. संवसारा खातीर मागुया. जीं जल्म दीस पाळटात, हे समारंभ करतात तांचे खातीर मागुया. आडकुडींत आसलेल्यां खातीर मागता. आनी अदीक करून हे आमचें एक भुरगें जस्मिरा आपलोय जल्म दीस पाळटा ताचेरूय सुबाम आशिर्वाद मागता. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं तीर कोत्ताय
तांच्या जिविताच्या सोर घोडितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तो सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भोक्ती करूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता, राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. विलापांच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान जुदाची सगलीं घरां मोडून उडयलीं, तांची काकलूत करूंक ना. आपल्या क्रोधान ताणें जुदाचे धुवेच्या कोटांचें निसंटन केलें. राज आनी ताच्या सरदारांक जमनीर शेवटून ताणें शिरापून सोडलीं. सियोनाचे धुवेचे वडील गुपचूप जमनीर बसून आसात. तांणी आपल्या माथ्यार घाला गोबोर आनी आंगाक घाला साक. जेरुजाल्याच्यो आंकवारी आपल्यो तकल्यो जमनीक लायतात. म्हजे पोरजेच्या धुवांच्या निसंटणा खातीर म्हजे दोळे दुकानी भरल्यात. म्हज्यो अंतकिड्यो कळकळटात. म्हजें काळीज विरगून भूंय पडलां. कित्याक भुरगीं आनी दुदाचीं बाळकां शाराच्या आंगणांनी जींट मारून पडल्यांत. घायाळ जाल्ल्या मनशां परी शारांच्या चौक्यांचेर जींट मारून पडटना आपल्या आवयच्या होड्ड्यार प्राण सोडटना आपल्या आवयक ती म्हणटात, जेवूंक हांव खंय आसा? जेरुजाल्याचे धुवे, कोणा कडेन म्हूण हांव तुका सोर करूं आनी तूं कोणा सारकी म्हूण सांगू? सियोनाचे आंकवार धुवे, कोण तुका पावत आनी बुजवण दीत? तुजी दूख कोण सोमदिरा येदी तुका कोणाच्यान बरी करूंक जायत? तुज्या प्रवाद्यांनी तुजे संबंदीन खोटेपण आनी लोटीकपण सांगून दवरलीं. तुजें निर्वासन निवारूंक तांणी तुजें खोटेपण तुका उक्तें केलें ना, पूण तुजे संबंदीन खोटेपणाची आनी बुलोवणेचीं दर्शनां घेतलीं. सियोनाचे धुवे, हास्कार सुस्कार सोड, सर्वेस्पराक व्हडल्यान बोब मार. दीस आनी रात एका वाळा सारकी तुज्या दोळ्यांतलीं दुकां व्हांवय. तुका आनीक विश्रांती घेनाका. तुज्या दोळ्यांक विसव दिनाका. काळोखाच्या पयल्या पारार उठ, रातच्या वेळार विलाप कर. सर्वेस्परा मुखार तुजें काळीज उदका सारकें ओत. तुज्या भुरग्यां बाळां पासत ताका तुजे हात उबार, कित्याक तीं बुकेन मरतात. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुजे दोळडिरे पोरजेक सदां काळ विसरूं नाका. देवा, सामकीच सांडून गेलोय तूं आमकां. तूं चोरवाक व्हरतालोय त्या शेळयांचेर कित्याक म्हूण इतलो रागान जळटाय? पुर्विल्ल्या काळार तुवेंच वेंचून काडलोली ही पोरजां. तुजें दायज करूंक तुवेंच सोडयलेलें हें कूळ. तुवें तुजें ठिकाण केलें तो सियोन पर्वत. हाचो तर आतां उगडास कर. आमचो जबाब, तुजे दोळडिरे पोरजेक सदां काल विसरूं नाका. गोरटान करून उडयलेल्या ह्या जाग्यार चलून ये. सगल्या तुज्या पवित्र मंदिराचो दुस्मानान विनाश करून सोडला. तुजी पोरजां जमताली त्या घरांत दुस्मान गोराज घालतात. आपली निशाणां पोरक्यां गेली निशाणां थंय उबारून दवरल्यांत. आमचो जबाब, तुजे दोळडिरे पोरजेक सदां काल विसरूं नाका. असलीं निशाणां आमी कधीच देखूंक नासलीं. कुराट पारोय तोटयो घेवन देसवाटेच्या कामाक लागले. फार मारून मारून दारां सगलीं फोडून घालीं. देवा, तुज्या पवित्र मंदिराक तांणी उजो लायलो. तुज्या नांवाक भेटयलोलो जागो बोश्टावन तांणी बोसमून उडयलो. आमचो जबाब, तुजे दोळडिरे पोरजेक सदां काल विसरूं नाका. तुज्या कोराराचो उगडास कर, कित्याक देसाच्या दर एका भुंयारांत आनी मैदानार जुलूम करता राज. जुलूम भोगतल्यांक निराशी करून सोडूं नाका. गरिबांक आनी पोरजेक सांपडलेल्यांक
गरिबांक आनी गरजेक सांपडलेल्यांक तुजें नांव वाखाणूंक फावो कर. आमचो जबाब तुजे दळदिरे पोरजेक सदांकाल विसरूं नाका. उद्गाराक उबी रावया. Sobe sporak, sój, sój, sobe sporak. Sobe sporak, sój, sój, sobe sporak. Sobe sporak, sój, sój, sobe sporak. Sobe sporak, sobe sporak, sój, sój. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोळिको आपणाचेर घेतल्यो. Sobe sporak, sój, sój, sobe sporak. Sobe sporak, sój, sój, sobe sporak. Sobe sporak, sój, sój, sobe sporak. Sobe sporak, sobe sporak, sój, sój. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथ्युवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिवट्टबान. मोहिमा तुका सौम्या. जेजू काफादनान भितर सरलो आनी थंय फुडें सरोन एका शोधपोतीन ताका प्रार्थून मागलें, सायबा, म्हजो चाकूर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हणलें, हांव येता आनी ताका बरो करता. पट्टी पाडून शोधपोतीन म्हणलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. हे कुतोर मात उलय आनी म्हजो चाकूर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाता काल आसा आनी म्हजे काळ शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगता, वच आनी तो वेता. दुसऱ्याक ये आनी तो येता. म्हज्या चाकरांक उमकें कर आनी तो करता. हें आयकून जेजू जबर अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतोल्यांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरें सांगता, येदो व्हडलो बावाट म्हाका इस्रायलांत मेळूंक ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगता, उदेंती आनी उस्तोमती तावन जायतीं जाणां येतलीं आनी अब्राहम, इजाक आनी जाकोब हांच्या सांगाता सुर्गींच्या राज्यांत जेवणाक बसतलीं. पूण राजपुतांक भायर काडूकांत उडयतले. थंय लोक रुदोन आनी दान किलूनूच आसतलो. आनी जेजून शोधपोतीक म्हणलें, तूं वच, तुवें स्वत मानलें तेच प्रमाणें तुका जावं. आनी तेच वेळार चाकूर बरो जालो. आनी पेद्रुगेर वचून जेजून ताची सासूक जोरान अंथरुणार पडलेली देखली. ताणें तिच्या हाताक दोरिना फुडें तिचो जोर पडलो आनी उठून ती ताचो परामोस करूंक लागली. सांज जातूच देंवचार बसलेल्या जायत्या जाणांक ताची सोयशीं हाडली. ताणें एकाच उतरान देंवचार काडले आनी सगल्या वायटाकारांक बरी केली. ताणें आमच्यो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोलिक्यो आपणाचेर घेतल्यो, अशें इसायास प्रवाद्यान सांगलोलें तें पाडोन आयलें. जेजू क्रिस्ताचें शिवट्टो माने. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबलींदो जायती पावटी आमी म्हणलोलें आयकता, ताका ब्लॉक्स आहात. आनीक ब्लॉक्स गोडे काळजाचे बी ब्लॉक्स बी आहल्या जायते ताका ब्लॉक्स बी आहात आमी म्हणटा. आनी मागीर ते ब्लॉक्स काडले म्हणटात. तो आतां बरो जालो. आयज आमी पळयता शोधपोतीची खबर. ह्या शोधपोती म्हणटा तो जुदेवनूय आसलेलो मनीस. ताचे सवें घोडये ब्लॉक्स आसलेले जेजू सवें वचपाक. कित्याक हांव एक धर्माचो, जेजू दुसऱ्या धर्माचो. आनीक तरी आसतना आमी पळयता तो जेजूशी वेता. हे ब्लॉक्स तो काडटा. ना, हांव म्हाका वचोंक जाय जेजूशी. घोडी ताका गोर घोडी आसोंक जाय शकतालें. हांव व्हडलो शोधपोती म्हळ्यार 100 सोल्दादांचो वडील. म्हाका नांव आसा, म्हाका पदवी आसा, म्हजे लागीं पयशे आहात, म्हाका दुसरे घोडये जायते नामना आहात. हें तें सगळें सोडून तो जेजूशी वेता आनी उपकार मागता. मोगाळ बाबीन आमी पळयता जेजू ताचें सवें बरेंपण पळोवन 3 गूण आमी शोधपोती सवें पळोवया. पयली सुवातेर तो बावाटाचो मनीस. जोरी तो नॉन ज्यूइश जुदेव न्हय आसलेलो, तरी आसतना तो जेजूशी वेता. जेजू सोडवंडार, जेजू पेकोवणी दिवपी मानून घेवन
आपल्या चाकरा खातीर तो जेजू लागीं मागता आनी आमी पळयता जेजू ताची आपुरबाय करून म्हणटा येदो व्हडलो बावट हांवें इस्रायलांक पडोवंक ना. मोगाळ बाबडो ताच्या जिवितान बावटाचो गूण आमी पळयता. दुसरे सुवातेर ताच्या जिवितान आमी पळयता खालतीकाय, ह्युमिलिटी इज अ मदर ऑफ ऑल द वर्च्यूज आमी म्हणटा. खालतीकाय, घर सोडून सगळें आपलेपण सोडून तो जेजूशी वेता आनी उपकार मागता आपल्या चाकरा खातीर. आनी तिसरे सुवातेर मोगाळ बाबडींदो ताचो एक बरो गूण म्हळ्यार आपणाचे फामिली खातीर मागोना. तो चाकोर, फामिलीचो चाकोर, सर्वंट. आनीक त्या काळार चाकोर म्हळ्यार ताका किंमत नासली. तरी आसतना आमी पळयता ह्या चाकरा खातीर मागोंक जेजूशीन तो वेता. आनीक आमी पळयता जेजूचे बरेपण ताचें सवें आमी पळोवन म्हणटा तो ह्या शोधपतीक म्हणटा वच तुजो चाकोर बरो जा. मोगाळ बाबडींदो ह्या शोधपती भाशेन आमचे जिवितान बावाट आमी वाडुया जेजू क्रिस्ताचेर आनी ताची कांय बरी कालती उतरां. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना म्हज्या घरान, पूण एकूच उतर उलय आनी म्हजो चाकोर बरो जातलो. ही ताची उमोर, ही उतरां आयज उमोर उरल्यान आजून पासून ती आमी दर मिसाक भेटूया म्हणटा जेजूक आमच्या काळजान घेवच्या बावाटाचीं उतरां. तर आमच्या जिवितान असली बावाटाची जिवीत आमी आपणावया, कालतीकाय आपणावया, सेवेची मनशां जावया. आनी आमी पळयता मागीर आनीक एक जेजून आनीक एक मिलाक केली ती पेद्रूचे सासू मांयक बरी केली. मोगाळ बाबडींदो पेद्रूची सासू मांयक पेकोणी दिली, पोत्तून ती आपणाच्या पांयांचेर उरली. आयज पेद्रूची सासू मांय तुकाय म्हाकाय देख जाता. देवान तुका म्हाका जिवीत दिलां, गूण दिल्यात, जायती शक्ती दिल्या, ती आमी कित्या खातीर वापरता. जायती पावटी हांव कित्या पासत जियेता तेंय नियाळपाची गरज. आमी पळयता सासू पेद्रूची रोखडीच सेवा दिवंक सुरू करता. मोगाळ बाबडींदो आयज तुकाय म्हाकाय जायत्यो संद्यो आहात दुसऱ्या सवें बरेपण वांटपाक, तें आमी बरेपण वांटुया. आनी निमणे सुवातेर आमी पळयता जेजू सगल्यांक पेकोणी दिता. आयज आमी उद्गाराक म्हणलां, आमी उद्गारांत पयलां कांय भाशेन ताणें आमच्यो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोलिक्यो आपणाचेर घेतल्यो. जेजून सगलें आपणाचेर घेतलें, आमकां पेकोणी दिली, आमकां इलाज जालो. तर जेजूशी येतेल्याक मेवता समाधान, पेकोणी आनी आशिर्वाद असले मनान आमी घेवया. आनी जेजू समेस्तां खातीर आयला. हो शोधपती नॉन ज्यूइश जुदेव न्हय आसलोलो, पूण तो गेलो जेजूशी मांदून सतमानून जेजू म्हूण पेकोणी आनी इलाज आनी सोडवंडा. त्या खातीर मोगाळ बाबडींदो जेजू तुका म्हाका दवरूंक जायना, ताका आमी वांटूंक जाय दुसऱ्यांकूय. तो तुजोच आनी म्हजोच न्हय सोडवंडार समेस्तांचो. असल्या मनान आमकां दिल्ले जिविताच्या बोडांतल्यान, देवान दिल्ल्या गुणांतल्यान हें जेजूचें राज, जेजूचें बरेपण परगटूंक आमकां एक एकल्याक ह्या मिसान कृपा आनी आदार मागून घेवया. दानतेरे वेळार गीत गावया C4 आसा जेजू, आसा जेजू. आमची पातकां धुवून काडून निर्मळ काळजान तुका ओपून देवानी म्हज्या मनेक संदान करून शांती करून आसा जेजू, आसा जेजू, आसा जेजू, आसा जेजू. तुवेंच दिलो भुरगो तुजो. आसा जेजू, आसा जेजू, आसा जेजू, आसा जेजू. तुवेंच दिलो भुरगो तुजो. म्हज्या भावा भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोद पुरविदा देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्रतेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेश्वरा प्रसन्न जावन आमचो वाखाणणेचो योद मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर
आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजाची भोगती आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवें आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोद पदवेदार आनी सासणांच्या देवा सोर गाड्या सोद ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता, जिव्या बावटान ताचें पुनर्जिवणपण परगट्टा, तीर बोरवाशान ताचे मैमेवंत येण्याक ओतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपली कुशेन खोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही मोनशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तीच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वावरतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गायन करून बाबाटाचो गूड परगटुया. सुम्या जेजू तुजे मरण आमी समोरता, तुजे पुनर्जीवणपण आमी परगट्टा. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा जेजूच्या मोदनाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे प्रितुमींचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनीक फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा, आज सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर.
तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखामोड पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची एक एकल्याची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागिवोन झुजे बागिवोन दोर्मदूत फिलीप आनी जाकोब सोर खाडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर सांत झुजे वाजा बरोबर सासनाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकमोडान सोर पोरवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनाक. आमेन. शोतपोती भाशेन आमी आमचो बावाट जेजूचेर तीर धरूंक कालती खायन आमचें जिवीत आमी जिवंक आनी दुसऱ्यां खातीर आमचें जिवीत आमी वांटूंक आनी जेजू सगल्यांचो सोडवणदार हें मानून घेवंक ताका आमी दुसऱ्यांक आजीर करूंक आमकां आदार मागून म्हणुया. आमचे बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेर पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटांचे दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जे आतां राजवट चलयताय सासनांच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. शोतपोतीन म्हणलोलीं बावटाची व्हड उतरां आमी आतां म्हणटल्या. होच तो जेजू ताणें वळखून घेतलो आपलोय सोडवणदार आनीक तो पिकवण्यान इलाज म्हूण. ताच्या जेवणाक असले मनान आमी वांटो घेतात ती सगलीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. गायनाचो आंक D26 म्हाका फावो न्हय सुमिया.
म्हजे जेजू भोव पवीत संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगतां परस तुजो हांव मोग करतां. जेजू तुका म्हज्या आत्म्यांक शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यांक शिवून जायना देखून उत्मीकपणान तरीक म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटां. तुजेर सोशिलो कोडसरूंक कोदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या ओमळीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवीन कोत्ताय. पोत्तून पोत्तून ह्या जेवणान भोगतीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळोशें कोर. आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेश्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. असोर पुर्विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Sai bini tunge amchi rani aikon tunge ge mahe tuja burgyachi mani aikon tunge ge mahe तुझ्या भुरग्याची मागणी आमी मागतां माये आमचे हात जोडून बेसा